ये question जेन्ना हांव वाचतालो, I was just looking. The monthly cases that were about 4,500 in the OPD on a month has shot up to 6,500 every month. And that's because a reply je mantrin dila ki there is no shortage of doctors as per sanction strength. Sanction strength is not always filled. On what basis can you say that there is no shortage? What is the current actual staff of this CHC? It's because of what is the number of vacant posts. आता आम्ही या CHC when speaking of Bicholim, all over the state, I believe there seems to be a failure. Load, 1 minute, I'll finish. Load GMC किती आहे because these CHCs have failed. It's because sir, आता 27th July माके एक reply दिल्लो तुवें की list of I had asked about the list of sanctioned staff, filled post, vacant post in various CHCs. I have the reply. And with Bicholim, several posts are vacant. Junior gynec, all these things. When will, the question is very simple because he's a doctor, he's a professional. He said that the OT is made into a go down. OT padallo to go down kel mutto dotor. So this is a very serious charge. Now, OT, the purpose was to help, whatever, minor OT, major OT. I believe that the Honorable Health Minister has to tell us, all over CHC as aata, pertaining to Bicholim only, if I go very, very specific, when will you fix this? Have you also conducted any study on the ratio of the staff as against to the increased number of patients? Patient वाढवत आहा, पण दोतोर थिंगा आहे. आणि दोतोर एकलो म्हणजे तू एकलो स्पीकर सर एकलो आहा ती रुलिंगाक चोवपा जाय ऑपोजिशनाकूय चोवपा जाय आनी ते वाडोल दवर तूं ते वाडोत न्हू सगळी रिस्पॉन्सिबिलिटी दोतोर जो पडहा हय रे आयक रे स्पीकर सर आतां एको आहा म्हण केन्ना दुसरे येताय न्हू दुसरे येताय हेल्प करपा स्पीकराक हेल्प करपा चोक जावपा जाय मरे तुझो प्रश्न विचार एको आहा म्हूण जाणा स्पीकर सर प्रश्न विचार तुझो सगळ्यांक एक आसना जायत जाणांक जायत आसता खबर आहा तुका कळ्ळें तुका न्हू तूं एकल्यागीन हांव म्हाका खबर आहा स्पीकर सर प्रश्न आसा की मंत्रीनाक सांगपा जाय की हें शॉर्टेज पड आहा तूं चर्चा कोतो म्हूण सांगता आतां मातशें कोराय सारकी चर्चा केन्ना जातलें टायम बाउंड because if you improvise on your this health center, this was done by your started by your father. The CHCs during the Congress time, CHC, PHC, there was some meaning. They are all failing, and OT turning into a go down. This is a very serious issue. So you please clarify. Speaker sir, sir, आता जाऊ माननीय मेंबराचे आयकतालो की OPD 4,000 4,500 आशिल्ली ती 6,500 जाली विच इज सायजेबल ग्रोथ आनी CHC फॉर्म करपा फाटल्यान इंटेंशन कशें आसतालें की डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांचें प्रेशर कमी जावपा जाय GMCचें प्रेशर कमी जावपा जाय ताणें पॉयंट मारलो तो सारको म्हाका मिनिस्टराक इतलें सांगपा जाय की ज्या जाग्यार CHC आसा त्यो वेदर ही वील टेक स्टेप्स टू स्ट्रेंथन दीस CHCs so that the pressure ना जाल्यार district hospital collapse जातली GMC collapse जातलें will you take steps to see that CHCs are strengthened not only in Bicholim पण खंय आसा थंय strengthen करप हें अत्यंत गरजेचें इतलेंच म्हजें आनी कांय म्हणणें ना ताजे खातीर तो म्हणटा तें सारकें एनेस्थेसीस मेळना यू डोंट आमकां मडगांव एकच एनेस्थेसीस आशिल्लो डॉक्टर शैलेश रायतुरकार तो मेलो आनी एनेस्थेसीस आतां सोदचें पडटा काणकोणचें हॉस्पिटल बंद करचें पडलें एनेस्थेसीस ना म्हणून सुजिनाले हॉस्पिटल आशिल्लें बिकॉज तो वतालो थंय आतां तें एनेस्थेसीस मेळपाक डिफिकल्ट जाता पण ताजे खातीर यू हॅव टू गेट फ्रॉम आवटसायड ताका आनी ऑप्शनच ना सो म्हाका इतलेंच रिक्वेस्ट की CHC सँक्शन केलें स्ट्रेंथन केलें जाल्यार डिस्ट्रिक्टाचो लोड आनी GMCचो लोड खुबसो कमी जातलो दॅट इज वॉट एक्चुअली Because sir, Honorable Leader of Opposition and Sangla Anibab Digambar Kamath has already expressed his views. That one word you pick up is a go down. Now I'll reply to that go down. He said it is not a go down. I'll tell you when I was not a minister and I was in the opposition, Goa Medical College's minor OT was a go down. I went and got it personally cleaned after getting a housekeeping agency on board. It is your perspective to look at it. It is his No, doctor, I said, no, I got... Doctor told you, and I'm not... I repeated what the same words what he said. I didn't make an opposition leader. प्रश्न I didn't say it is wrong. I didn't say it's a wrong thing. What happens is there is a situation in Goa Medical College where all the nurses used to store all their food and everything in the fridge instead of medicines being stored. And this was in the casualty. I used to go personally and empty it.
And I used to be very strict with them in those days. And now also, whenever I visit, I keep a check on all these things. These things don't happen now. I'm just trying to explain to you how the situation can deteriorate and how the situation can improve. What you said is correct. It may be used because the OT has been shut. And Speaker sir, हे सगळे करपाक जाय जाल्यार हांवें मुख्यमंत्री कडेन पयर सांगलां की हे सगळे कॉम्प्रिहेन्सिवली आमकां सँक्शन करून आमकां ह्यो पोस्ट जाय. आनी आयज गोंया भायले डॉक्टर जर येवपाक तयार हांगा काम करपाक, कितलेय बेरोजगार डॉक्टर भोंवतात आउट ऑफ द स्टेट बिकॉज दे डोंट गेट दॅट टायप ऑफ ऑपॉर्च्युनिटीज. दे आर रेडी टू कम हियर. Chief Minister yesterday has cleared a doctor from Tata Memorialचे रेकमेंडेशनाचेर. आमी डॉक्टर पायल माटी म्हणून आमी तिका घेतल्या. शी इज अ मॅक्सोफेशियल सर्जन. आमकां कॅन्सराचो जो वाड जाला, जे तोंडान जे सर्जरी करचे पडटा आनी हे सगळ्यो गोश्टी करपाक आमी ऑन बोर्ड घेतल्या. आनी आमी टाटा मेमोरियल कडेन बी आमी सांगलां की जे कोण डॉक्टर तुमचे कडेन बायोडेटा बरे येता, तुमकां दिसता की कॅन्सराचे फॅसिलिटी तुमी आमकां धाडून दी, आमी घेता. त्याच तरेन कॉन्ट्रॅक्च्युअल बेसिसचेच उलयता हांव. आणि जे बाब युरीन जे सांगला, आय एम नॉट टेकिंग इन नेगेटिव्ह सेन्स, इट्स अ फॅक्ट. वेन यू आर नॉट रनिंग इट, इट इज देन शट. वेन ऑल दीज हॉस्पिटल्स जे आमी बांदल्या, ह्या हॉस्पिटला खातीर पोस्ट जाय स्पीकर सर. आनी हे आमकां कॉम्प्रिहेन्सिवली बेगीना बेगीन करचें पडटलें, कित्याक हॉस्पिटल जे खाली पडल्या, जे हॉस्पिटलाचो लोड जो वाडटा आनी तेच्या खातीर जो लोड जो डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आनी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल गोवा मेडिकल जो वाडटा, आमी जो पर्यंत आमी जाता बाब युरीन सांगलें की पोस्ट, हांवें जे सांगलें हे स्टँडर्ड आन्सर्स जे येता, हे स्टँडर्ड आन्सर हो स्टँडर्ड आन्सर तो. जे स्टँडर्ड आन्सर असले तरी म्हाका खबर आहा कित्याक म्हणून हांव तुमकां सांगता की हे असले तरी बी हेजे फुडें वचून आतां प्रपोज केले आमी 60 पोस्ट प्रपोज केल्या. आनी हे 60 पोस्टाची गरज आहा. दुसरी गोश्ट म्हणटा की कांय गोश्टी आमकां रेडिओलॉजी आनी बाकी सारके गोश्टी आमकां ते आउटसोर्स करपाची गरज आहा. आनी ते बी ट्रान्सपरंटली आउटसोर्स करून आमी सगळे पब्लीक सेक्टर अंडरटेकींग जर आमकां मदत करपाची तयारी आहा. हब एंड स्पोक मॉडल जे हांव म्हणटा ते केल्यार बाकी सगळे खुबशे गोश्टी पेरिफेरियल गावतले. आनी बाब युरीन जे सांगला हे बेगिना बेगीन जावंक जाय, नाल्यार हे डिटोरिएट जातले. आयज चीफ मिनिस्टराक खबर आहा की मुख्यमंत्रीचे स्वताच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आयज तेणी ते ऑप्थॅल्मिक ओटी घेतले म्हणून ते आयज पूर्णपणे तेजे सगळे वापर चल्ला. आनी लोक आयज थंय व्हडल्या प्रमाणान इवन फोंड्याचे लोक थंय वयता आनी परिसरांत ते सर्जरी सगळे करून घेवपाक. म्हणून प्रत्येक ओटी वेगळे तरेन ते आमकां लक्षांत घेवन आमकां जे खंय आमी बांदल्या ह्यो सगळे गोश्टी पेरिफेरियल आमकां चालू करपाक जाय. जाल्यार आमी खंय तरी विचार करपाक जाय की भायलो मनीस बी येवपाक तयार आहा, तर ताका ऑन बोर्ड घेवन ह्यो सगळे गोश्टी तयार करपाची आमचो प्रयत्न आसूंक जाय. आनी डॉक्टर चंद्रकांत शेडे कित्याक म्हणटा, बिकॉज ही इज द एक्सपिरियन्स, इज रनिंग अ सक्सेसफूल हॉस्पिटल. पण ताका बी खबर आहा दॅट द टुडे टू गेट अ सिंपल एनेस्थेटिस इज नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल. काल बाब विजय आनी सांगले हेल्थाचे डिमांडार एक डॉक्टर एडी आहा ऑर्थोपेडीक जे चलयता आयज वाजिलो, तो जर गेलो स्पीकर सर ऑर्थोपेडीक थंय आनी फुडें कांय जावचें ना. थंय एक 2 डॉक्टर आनी 3 डॉक्टरांक जावचें ना सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल चलोवपाक. म्हणून आमकां आतांच्यानूच विचार करचे पडटले की आमकां कॉम्प्रिहेन्सिवली कशें करचें. व्हडल्या प्रमाणान न्हू पण करचें पडटलें ते सगळे. तर गोंयाभर जर आमकां फेसिलिटीज जर आरोग्य क्षेत्रांत जर आमकां सुदरपाक जाय, आयज नाल्यार अशेंच उल्लेख जातले की बाबा आमी तो ओटी बांदून सरकाराचे पयशे वापरून तो आयज बंद पडला. पूण हे चालू जावंक जाय जाल्यार हे सगळे गोश्टी आमकां बेगिना बेगीन जाग्यार घालपाक म्हणून हांवें चालू ऑलरेडी प्रोसेस पेपरवर्क आमी ऑलरेडी चालू केल्ले आसा. पूण आमकां विचार करचे पडटले की बाकीच्या राज्यांत बी मॉडल खंयचो बरो आहा आनी हब एंड स्पोक मॉडल घेवन आमकां हे सगळ्यो गोश्टी जाग्यार घालपाक म्हणजे आमकां संदी गावंक जाय. खंय तरी दुसरी कडेन आमकां टायअप करून करपाक जाय जाल्यार करपाक जाय. जाय त्यो हॉस्पिटलां आसा जे हब एंड स्पोक मॉडल सरकारा कडेन टायअप करून चलोवपाक तांकां सक्सेसफुली तांकां यश गावल्लें आसा ते करपाक जाय. तरच आमी फुडें वयतले.